नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं 3 दिसांच्या अमेरिका भोंवडेर वचपाक भायर सरले. चवथ्या वर्सुकी क्वाड फुडाऱ्यांच्या शिखर सभेत जातले वांटेकार. आम आदमी पक्षाच्यो वरिश्ठ फुडारी आतिशी आयज दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री पदाचो घेतलो सोपूत. नोकऱ्यां खातीर जमीन घोटाळ्याचो आरोप आशिल्ल्या प्रकरणांत राष्ट्रीय जनता दलाचे फुडारी लालू प्रसाद यादवाचेर खटलो चलोवपाची मंजुरी मेळ्ळ्या. श्रीलंकेत नवो राष्ट्रपती वेंचपा खातीर आयज मतदान सुरू. आनी खेळांत बुडापेस्टांत बुद्धीबळ ऑलिंपियाडांत भारतीय पंगडान 9व्या फेरयेंत उझबेकिस्ताना आड 2-2 अशी बरोबरी केल्या. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं 3 दिसांच्या अमेरिका भोंवडेर भायर सरल्यात. प्रधानमंत्री मोदी डेलावेरांत विल्मिंग्टनात जावपी चवथ्या वर्सुकी क्वाड फुडाऱ्यांच्या परिशदेक हाजीर रावन आपली भोंवडी सुरू करतले. ह्या शिखर सभे वेळार हवामान बदलापासून ते गंभीर उदयाक येवपी तंत्रज्ञाना मेरेनच्या जायत्या प्रश्नांचेर वांगड्यां मदीं चर्चा जावपाची शक्यताय आसा. तशेंच प्रधानमंत्री मोदी अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन आनी क्वाड गटाच्या हेर फुडाऱ्यां वांगडा द्विपक्षीय बसका घेवपाचे आसात. आम आदमी पक्षाच्यो वरिश्ठ फुडारी आतिशी आयज दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री म्हूण सोपूत घेतल्यो. सोपूत विधी सुवाळो राजनिवासांत जातलो आनी थंय दिल्लीचे लेफ्टनंट गव्हर्नर व्ही.के. सक्सेना आतिशी आनी तांच्या मंत्रिमंडळाक सोपूत दितले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आतिशीची सोपूत घेतिल्ल्या तारखेसावन दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री म्हूण नेमणूक केल्या. तशेंच राष्ट्रपतींनी 5 मंत्र्यांची नेमणूक करपाक मान्यताय दिल्या. तांची नांवां गोपाळ राय, कैलाश गेहलोत, सौरभ भारद्वाज, इम्रान हुसैन आनी मुकेश अहलावत अशीं आसात. राष्ट्रीय जनता दलाचे फुडारी लालू प्रसाद यादव हांचेर नोकऱ्या खातीर जमिनी घोटाळ्याचो आरोप आशिल्ल्या प्रकरणांत खटलो चलोवपाक संबंदीत अधिकाऱ्यांकडल्यान गरजेच्यो मंजुरी मेळ्ळ्यात अशें केंद्रीय तपास ब्युरोन दिल्ली न्यायालयात सांगलां. हे मान्यताये उपरांत काल सीबीआयन दिल्लीच्या रावस एव्हेन्यू न्यायालयात मंजुरीची प्रत दाखल केल्या. तशेंच ह्या प्रकरणांत संबंदीत आशिल्ल्या हेर सुमार 30 आरोपीं खातीर एजन्सी मंजुरीची वाट पळयता अशी माहिती सीबीआयच्या वकिलान न्यायालयाक दिल्या. उरिल्ल्या आरोपींक मंजुरी मेळोवपा खातीर एजन्सी कडल्यान आनीक 15 दिसांची मागणी केल्या. न्यायालयान फुडली सुनावणी 15 ऑक्टोबराक थारायल्या. ह्या म्हयन्याचे 19 तारखेक न्यायालयान लालू प्रसाद आनी तांचो पूत बिहारचे आदले उपमुखेलमंत्री तेजस्वी यादव हांकां ह्या प्रकरणांत हाजीर रावपा खातीर समन्स जारी केल्ले. श्रीलंकेचे नवे राष्ट्रपती वेंचपा खातीर आयज मतदान जाता. वट्ट 38 उमेदवार मळार आसात, जांचे नशीब 1.7 कोटी मतदार प्राधान्य मतदान पद्दती वरवीं थारायतले. मुखेल सर्त सध्याचे राष्ट्रपती रणील विक्रमसिंघे, विरोधी पक्ष फुडारी आनी एसजेबी उमेदवार साजीद प्रेमदासा आनी एनपीपीची फुडारी अनुराग कुमार दिसनायके हांचे मदीं आसा. सांजे 4:30 मेरेन हे मतदान चालू आसतले. देशभरात 13,400 मतदान केंद्रां उबारल्यात. वेंचणूक सोंपतकच मतपेटी मेजणी केंद्रांनी भरतले आनी आयज सांजे मेरेन मतमेजणी सुरू जातली अशें राष्ट्रीय वेंचणूक आयोगान सांगलां. मुखेल उमेदवारांक जैताचो विश्वास आसा, पूण तज्ञांच्या म्हणण्या प्रमाण पयल्या फेरयेंत खंयच्याच उमेदवाराक भोवमत मेळपाची शक्यताय ना. केंद्रीय घरमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी अमित शाह ह्या म्हयन्याच्या 24 तारखेसावन 2 दिसांच्या महाराष्ट्र दौऱ्यार वतले. पत्रकारांकडेन उलयतना भाजपाचे प्रदेश मुखेली चंद्रशेखर बावनकुले हांणी सांगलें की शाह आपल्या भेटीच्या पयल्या दिसा नागपूर आनी छत्रपती संभाजीनगरांतल्या पक्ष कार्यकर्त्यांकडेन संवाद सादतले. 25 सप्टेंबराक ते नाशिक आनी कोल्हापुराक भेट दितले. तशेंच तांच्या मार्गदर्शनाक लागून कार्यकर्त्यां मदीं उमेद निर्माण जातली आनी भाजपा, शिवसेना आनी अजित पवारांच्या फुडारपणा खाला एनसीपी हांच्या भव्य आघाडीक विधानसभा वेंचणुकेंत महाराष्ट्रांतली सत्ता तिगून उरतली. अमेरिकेच्या प्रतिनिधी सभाघरांत एकमतान एक विधेयक मान्य केलां. ह्या विधेयकाचो हेत राष्ट्राध्यक्ष पदाच्या उमेदवारांक आनी उपराष्ट्राध्यक्ष पदाच्या उमेदवारांक गुप्त सेवा संरक्षण वाडोवपाचो असो आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या म्हादय चॅनलावेल्यान आयकतात. आतां मुखावेल्यो खबरो. नरेंद्र मोदी सरकारान आपल्या इतिहासीक 3ऱ्या कार्यकाळाचे 100 दीस पुराय केल्यात. ह्या काळात सरकारान मुळावी बांदावळ, शेतकार, मध्यमवर्गीय लोक,
बायलो आनी तरणाटे हांचे खातीर 15 लाख कोटी रुपयाचे प्रकल्प सुरू केले. नरेंद्र मोदी सरकारान देशांतल्या मध्यम वर्गाक सशक्त करपा खातीर आनी तांचें जिवीत सोंपें करपा खातीर जायतीं म्हत्वाचीं पावलां उबारल्यात अशें आमचो खबराकार कळयता. ब्रेस्तारा जम्मू काश्मीरात जाल्ले विधानसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पांवड्यार 61.38% मतदान जाल्ल्याचें वेंचणूक आयोगान सांगलां. वट्ट मतदानात 63.75% दादले, 58.96% बायलो आनी 40% तृतीयपंथी मतदार आशिल्ल्याचें आयोगान सांगलां. फाटल्या 35 वर्सांत जम्मू काश्मीरात हो सगळ्यांत चड मतदानाचो आंकडो आसा. जम्मू काश्मीरात ह्या म्हयन्याच्या 25 तारखेक जावपी विधानसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पांवड्याची तयारी नेटान सुरू आसा. 6 जिल्ल्यांतल्या 26 विधानसभा सुवातीं खातीर ह्या टप्प्यांत वेंचणूक जातली. श्रीनगर जिल्ल्यांतल्या हब्बाकदल ही सुवातेर दुसऱ्या टप्प्यांत वेंचणूक जावपी मुखेल मतदारसंघां मदीं हो एक आसा. सगळ्यांत चड उमेदवार हे सुवातेर सर्त करतले. डिजिटल फारीकपणाच्या वेव्हाराचें प्रमाण 2017-18 वर्सा 2000 कोटी परस चड आशिल्ले ते 2023-24 वित्तीय वर्सा सुमार 19,000 कोटी मेरेन वाडला अशें अर्थ मंत्रालयान सांगलां. तशेंच युनिफायड पेमेंट इंटरफेस UPI वेव्हाराचें प्रमाण ह्याच काळांत सुमार 90 कोटींतल्यान 13,000 कोटी परस चड वाडला. मंत्रालयान फुडें सांगलां की 23-24 वित्तीय वर्सा UPI वेव्हाराचें मोल 200 लाख कोटी रुपया मेरेन पावलां. सध्या UPI 7 देशांनी लायव्ह वेव्हार करपाक सुविधा दिता अशी माहिती दिल्या. तातूंत UAE, सिंगापूर, भूतान, नेपाळ, श्रीलंका, फ्रांस, मॉरिशस ह्या देशांचो आस्पाव आसा. हंगेरीच्या बुडापेस्टात चालू आशिल्ल्या 45व्या बुद्धीबळ ऑलिंपियाडात भारतीय पंगडान आपलो अपराजीत डाव चालू दवरून उक्त्या विभागाच्या 9व्या फेरयेत उझबेकिस्ताना आड 2-8-2 अशी बरोबरी केल्या. हाचे वांगडाच भारत 17 गुण घेवन पयल्या क्रमांकाचेर आसा. मजगतीं बायलां विभागात अमेरिके आड 2-8-2 अशी बरोबरी करून भारत 15 गुण मेळोवन दुसरे सुवातेर देंवलो. उक्त्या विभागात डी गुकेश, आर प्रज्ञानंद, अर्जुन एरिगेसी, विदित गुजराथी सयत 4 भारतीय खेळगड्यांनी आपापल्या खेळांत बरोबरी केली. दुसरे सुवातेर आशिल्ल्या अमेरिकेचेर भारतान 2 मॅचींची आघाडी तिगोवन दवरल्या आनी आतां उझबेकिस्तान तिसऱ्या क्रमांकाचेर आसा. बायलां विभागात भारतान हरिका द्रोणवल्लीक विसव दिवन रणनितीन बदल केलो आनी आर वैशालीक वयल्या मंडळांत व्हेला. पूण वैशाली गुलरुखबेगीम तोखिरजोनोवा हाचे कडेन हारली. ह्या विभागात कझाकस्तान 16 गुण घेवन पयल्या क्रमांकाचेर पावला आनी आतां खेळपाक फकत 2 फेरयो उरल्यात. क्रिकेटांत पयल्या कसोटीच्या तिसऱ्या दिसा बांगलादेश आड रातीं 3 बाद 81 धांवड्यो काडल्या उपरांत भारत आपलो दुसरो डाव आयज सकाळीं चेन्नयच्या M.A. चिदंबरम स्टेडियमाचेर परतून सुरू करतलो. पयल्या डावांत 227 धांवड्यांची बळिश्ट आघाडी घेवन आतां भारत एकूण 308 धांवड्यांनी मुखार आसा. काल स्टंप ड्रॉ जाले तेन्ना शुभमन गिल 33 धांवड्यो आनी ऋषभ पंत 12 धांवड्यांचेर आशिल्ले. दुसऱ्या दिसा दुसऱ्या डावांत भारताच्यो निमाण्या सत्रांत 3 विकेटी गेल्यो. रोहित शर्मा 5 धांवड्यो जाल्यार यशस्वी जयस्वाल फकत 10 धांवड्यो काडपाक पावलो. विराट कोहलीक 17 धांवड्यो काडून LBW दिलो. भारताचे गोलंदाज बरेच मुखार आशिल्ले. जसप्रीत बुमरान 4 विकेटी घेतल्यो. मोहम्मद सिराज, आकाशदीप आनी रवींद्र जडेजा हांणी दरेकी 2 विकेटी घेवन भारताक मुखार हाडलो. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 3 दिसांत देशाच्या उदेंत, अस्तंत, ईशान्य आनी दक्षिण द्वीप वाठारांनी घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. काल अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांचेर आनी तेलंगणात मोठ्या प्रमाणात पावस पडटलो असो अदमास IMDन उक्तायल्लो. ह्या म्हयन्याचे 25 तारखेमेरेन मध्य महाराष्ट्र, कोंकण, गोंय, गुजरात आनी मराठवाड्यात व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास आसा. तशेंच IMDन ह्या म्हयन्याचे 26 तारखेमेरेन ओडिशा, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरा हांगा व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं 3 दिसांच्या अमेरिका भोंवडेर वचपाक भायर सरल्यात. 4थ्या वर्सुकी क्वाड फुडाऱ्यांच्या शिखर सभेत जातले वांटेकार. आम आदमी पक्षाच्यो वरिश्ठ फुडारी आतिशी आयज दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री पदाचो सोपूत घेतल्यो. नोकऱ्यां खातीर जमीन घोटाळ्याचो आरोप आशिल्ल्या प्रकरणांत राष्ट्रीय जनता दलाचे फुडारी लालू प्रसाद यादवाचेर खटलो चलोवपाची मंजुरी मेळ्ळ्या.
श्रीलंकेत नवो राष्ट्रपती वेंचपा खातीर आयज मतदान सुरू आनी खेळांत बुडापेस्टांत बुद्धीबळ ऑलिंपियाडांत भारतीय पंगडान 9व्या फेरयेंत उझबेकिस्ताना आड 2-2 अशी बरोबरी केल्या. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.